आज मरे शुभ मुहूर्ताचेर आमी आमच्या धक्यान सीजन सुरू जाता गणहोम दवरला. हो गणहोम आमी केन्ना चालू केल्लो जेन्ना आमचो फायान जालें. एक वर्स आमचें व्हडलें तुफान जालें फायान 2010 व्हडलें फायान जालें आनी आमचे जायते बोटी बुडल्यो, जायते मनीस आमचे मेले, जायती आमकां नुकसान जाली, जायती हानी जाली. म्हणून आमी त्या वर्साच्यान हे आमच्या मानायांची, धक्क्याची, सोसायटीची, बोर्डाची बरें जावचें, रक्षा करची म्हणून आमी गणहोम चालू केल्लो. आज आमकां 16वें वर्स हें. आज 16वो गणहोम आमचो. कंटिन्युअसली आमी 16 वर्सां आतां गणहोम केला. वो आमी आज चालू केला आनी तो आतां आमची सांगणे आनी पुजा जाल्या. सो आमचें हें सगळें धक्क्याचें बरें जावचें, हे सिजन आमचो बरो वचचो वेवस्थीत. आमी कितें आमकां प्रॉफीट जावचे आनी आमचे गव्हर्मेंटांनी आमचे कांय मागणी आहा ती कंप्लीट करच्यो, कळ्ळें न्ही. अशें म्हणून आमी हें सगळें देवा कडेन मागलां. आमी अपेक्षा करता की हें सगळें जातलें म्हणून आमचें. बोटी केन्नाच्यान भायर घालता कशें क्लायमेट ना आतां क्लायमेट फेवरेबल ना. आमच्यो थोड्यो धाकट्यो बोटी बी आमच्यो वचपाक थोडे मानाय आयल्या, चडशे मानाय येवंक ना. 5-10% मानाय आयल्या. Like, subscribe, and get notified.